Social worker Rajesh Dabolkar calls upon race Magus residents to stand against the impending large-scale construction project in their village. Expressing distress, he highlights the historical ownership of the race Magus Hill by the local community, now threatened by the acquisition of a Delhi tycoon. Reports suggest plans for around 70 villas at the proposed site. Dabolkar appeals to the local MLA to investigate and address the matter promptly. Rajesh Vaikund Dabolkar, माझ्या कुशीक जो तुमका आज पळय डोंगर दिसता तो शेवटचो डोंगर आमच्या रेज मागूस गांवान उरलेलो. तो सुद्धा ह्या लोकांनी म्हणजे जे गांवान पळय आमची आहा ह्यो म्हणजे म्हणटा ती आमी उदां, त्या उदांनी कोणाक तरी डेल्लीवाल्याच्या घशान घातलो. घेतल्याचो गुन्यांव ना, गुन्यांव फक्त विकतल्याचो हांव म्हणटा. आणि हांवें आयकलां त्या प्रमाणे ह्या डोंगरार खंय जवळ जाता 70 विलाज येतात. एके सायडीक आमच्या रस्त्यांक पाड पडलेले आसा, आमकां लायट सुरळीत ना. आणि त्याच्या पेक्षा सगळ्यात मोठा प्रश्न म्हणतात तो गेले आता 6 महिने त्रास काढतात तो उदकाचो. आता हे 70 विलांक परमिशन दिला काय ना ते म्हाका कन्फर्मेशन ना, पण म्हाका सूत्रांनी मेळ्ळा त्या मेळा प्रमाणे ते 70 विलाज येतात खंय. आता ज्या प्रमाणे टीसीपीन समज ताका परमिशन दिले जाल्यार पंचायती कितें म्हणटलो, टीसीपीन दिल्या म्हणून आम्ही दिल्या म्हणटली. हो डोंगर विकपा खातीर आमच्या पंचायतीचो माजी सरपंच आणि प्रेझेंट मेंबर जो आसा पळय तो इन्वॉल्व्ह आसा. जो पळय हो डोंगर कोणी घेतला तेणी पहिली सुवाती त्याच्या कुशीक पळय, जे कुशीक आता कन्स्ट्रक्शन येयले आसा, जो गाडयो भायर पार्क करता इलिगली, त्याच ओनरान हो डोंगर घेतलेलो आसा. तेणी सुरवातीत आमच्या वेऱ्यान म्हाका 4-5 प्रोजेक्ट तेजे आसा, एकाय प्रोजेक्टाक पार्किंग ना. एका डायरेक्टली आमची स्थानिक पंचायत पळय तेजो आशिर्वाद आसा. कारण कित्याक सांग, जेन्ना जेन्ना आमी कंप्लेनी घालता पळय तेन्ना हे इन्स्पेक्शन करपाक टायम काडटा आनी कितें तरी तेंकां पळवाट काडून तेंकां फुडें वचपाक कितें टायम दिता, 90 डेज, मागीर आनीक रेगुलरायज करपाक असली कितें ती आयडिया हीच पंचायत बॉडी आसा पळय दिता, जेणे करून तेका आनी बुस्ट गावता असली इलिगलिटीज करपाक. उरलो भाग ह्या डोंगराचो, हांव गांवच्या लोकांक अपील करता, आतां तर तुमी भायर सराना आनी हे डोंगर कापपाक समज विरोध करिना जाल्यार तुमच्या आनी म्हाज्या गांवची दोगांय, हांवूय म्हणटा हांवूच त्या गांवचो, आनी तुमकांय सांगता तुमचो गांव तुमी उरपाचो ना, भूंय सपाट जावपाचो, सत्यानाश जावपाचो. एका कारणीकूच फक्त आहा तें आसता आतां पळय विद्यमान पंचायत मंडळा पळय तें. तशेंच हांव आमदाराक आव्हान करता, आमदाराची आवय आसा ती पंचायत मेंबर आसा, केदारान हितून सिरियसली लक्ष घालचें, आमची गांवची नाशाळी करपाक दिवच्यो न्हू, जेणे करून आमकां एक तरी डोंगर दवरा. हरशीं म्हण तुमी अख्खे डोंगर आमचे काबार केल्ले आसा, कित्याक तुमकां विचारतलो कोण ना, पळय लक्षांत धरा. साईप्रसाद, फायरल टीव्ही.